नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री मुफ्त बिजली सूर्यघर येवजणेचो लाव गोंयच्या 500 वयर लावार्थ्यांक जाला अशी माहिती केंद्रीय वीज राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी दिल्या. जाल्यार पयल्या टप्प्यांत अर्ज केल्ल्या 346 लाभधारकां खातीर 1,04,92,000 रुपयांचो निधी वितरीत केला अशी माहिती श्रीपाद नायक हांणी दिली. ह्या वर्सा भितर गोंयांत 50% सौर उर्जेची कव्हरेज करपाची मोख दवरल्या अशें श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. तशेंच प्रधानमंत्री किसान येवजणे वरवीं सध्या गोंयांत 40 जाणांनी कुसुम येवजणेचो लाव घेतला. कुसुम सोलर पंप बसोवपाक शेतकारांनी मुखार सरचें अशें आवाहनूय तांणी केलें. बेगीनूच डिझल पंपाच्या बदला सोलर पंप बसोवपाक गोंयांत सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. मे म्हयन्याच्या पयल्या सप्तका सावन पंचायतींनी प्रधानमंत्री मुफ्त बिजली सूर्यघर येवजण तशेंच कुसुम येवजणे वरवीं सोलर पंप कशे मेळोवप ह्या विशीं जागृताय करतले अशी माहिती श्रीपाद नायक हांणी दिली. पीएम मुफ्त बिजली सूर्यघर योजना जी आसा ती आता परत नव्यान सुरू जाल्ली आसा. हांव ह्या स्किमी खातीर सगळ्या गोंयकारांक अपील करता की आमी ही स्कीम घेता आनी स्वताचो तातूंत फायदो आसा. कारण गोंयांत ह्या माध्यमातून हे स्किमीक सगळ्या देशभरांत ह्या स्किमीक जवळ जवळ 78,000 रुपया म्हणजे जवळ 1,80,000 ते 2 लाख पर्यंत ह्या प्रत्येक रूफटॉप 3 KVA घेवपा लागून खर्च आसा आणि तातूंतल्यान जवळ जवळ 78,000 केंद्र दिता आणि राज्य सरकारची जवळ आणि तितकीच 30% सबसिडी राज्य सरकार दिता. अशें करून हे कमी थोडे पैसे ग्राहकांक भरचे पडटा. सगळ्या प्रकारच्या व्यावसायिक परवान्या खातीर आतां अर्जांत पॅन कार्ड नंबर दिवप सक्तीचो जाला. हे विशींचे परिपत्रक अर्थ खात्यान जारी केलां. सगळ्या खात्यांनी कारवाय करून 6 म्हयन्यां भितर अहवाल सादर करचो असो आदेश सगळ्या खात्यांक जारी केला. पर्यटन खातें, हॉटेलां, शेख, क्रूज बोटी हांची नोंदणी करता. नोंदणी खातीर अर्ज करतना पॅन कार्ड नंबर घालचो पडटलो. अर्थीक वेव्हार जाता ताचे नोंदणी खातीर पॅन नंबर सादर करपाक जाय. ड्रायव्हिंग लायसन्स, पासपोर्ट हाचे खातीर पॅन नंबर लागचो ना. कांय जाणांनी पयलींच परवाने घेतल्या. परवान्यांचें नूतनीकरण करपाची गरज नासली जाल्यार अशा परवान्या धारका कडल्यान 3 म्हयन्यां भितर पॅन नंबर घेवप आवश्यक आसा. सगळ्या खात्यांनी स्वायत्त संस्थांनी पॅन नंबर आवश्यक आसा अशी सुचोवणी अर्जात करपाक जाय. पॅन नंबर आवश्यक करपा खातीर नेमात फावो ती दुरुस्त्यो खात्यांनी करपाक जाय. सरकारी खात्यां मदीं पॅन नंबराची तपासणी करपा विशीं एक पद्दत तयार करपाची गरज आसा. सुमार 200 कोटी रुपया खर्च करून गोंय उद्देगीक वसणुकेची उदरगत करपाचें काम गोंय उद्देग उदरगत महामंडळान सुरू केलां अशी माहिती महामंडळाचे अध्यक्ष रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी दिल्या. जाल्यार वेर्णा 2 तशेंच कुंकळे, मडकय आनी कुणे उद्देग वसणुकांनी 1 बायलांचें हॉस्टेल बांदतले अशी माहिती तांणी दिल्या. उद्देगीक वसणुकेनी कोयराचो प्रस्न उपरासूंक लागला. हे फाटभुंयेर वेगवेगळ्या उद्देग वसणुकांनी MRF शेड घालतले अशी माहिती तांणी दिल्या. तशेंच कुंकळे उद्देग वसणुकेंतलो उदकाचो प्रस्न सुटावो करपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू जालां अशी माहिती तांणी दिल्या. उद्देगीक वसणुकांनी खोदकाम करपाचें काम टेंडर काडूनच जाता. ते खातीर कोणे ते गोंया भायल्या खोदकाम करप्याक दिता असो आरोप करचो न्हय अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिनो हांणी ह्या वेळार म्हळां. हवामान बदल आनी वाडट्या शारी तापमानाच्या फाटभुंयेर गोंय रान खात्यान शार उदरगत खात्याच्या सहकार्यान गोंयांतल्या पालिका वाठारांनी ग्रीन मिशन सुरू करपाचो निर्णय घेतला. रानमंत्री विश्वजीत राणे हांणी हे विशीं खासा बसका घेतली. ह्या बसकेंत रान आनी शारी उदरगत खात्यांतले अधिकारी, नगरपालिका मुखेली आनी संबंदीत खात्या सयत मुखेल भागधारक हजर आशिल्ले. पालिका वाठारांत ग्रीन स्पेसीस तयार करप तशेंच जैवविविधताय सांबाळपी उपक्रम सुरू करपाचो निर्णय ह्या बसकेंत जालो. ओलो कोयर, पावसाचें उदक आनी हेर सैमीक संपत्तीचो उपयोग करून शारांनी आशिल्ल्या 5व्या सुवातींनी अशा तरेची रानाची उदरगत करपा विशीं लेगीत ह्या वेळार चर्चा जाली. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची प्रभावी अंमलबजावणी करपा खातीर राज्यांतल्या सगळ्या 12 तालुक्यां खातीर NEP मित्र समिती तयार केल्यात. तालुका पांवड्यावेल्या NEP मित्र समितीच्या वांगड्यां खातीर पर्वरींतल्या SCRTंत एक कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. ह्या उक्तावण सुवाळ्याक राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेची प्रशासकीय संचालक सरिता गाडगीळ हजर आशिल्ली. गोंय राज्यांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची अंमलबजावणी सामकी सुटसुटीतपणान चालू आसा. उच्च माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य, माध्यमीक शाळांचे 2 मुखेली, राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेचे प्रतिनिधी आनी भाग शिक्षण अधिकारी हांचो आस्पाव आशिल्ली ही समिती आतां दरेका तालुक्यांतल्या सगळ्या शाळांच्या मुखेल्यांक प्रशिक्षण दितली. SCRT राष्ट्रीय शिक्षण धोरण समन्वयक रुपेश सावंत हांणी PPT वरवीं राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा विशीं म्हायती दिली. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 35 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 25.4 डिग्री सेल्सियस आनी हवेंतली आर्द्रता 66% नोंद जाल्या. राज्यांत फुडले 4 दीस 35 ते 26 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतले आनी फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसतले अशें वेधशाळेन म्हळां. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगडी समितीन एक राष्ट्र एक वेंचणुकेक तेंको दिवपाचें तशेंच केंद्र सरकाराक वक्फ विधेयकांत केल्ल्या दुरुस्तीक येवकार दिवपी थाराव घेतला. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीच्या वांगड्याची सर्वसाधारण बसकेंत हो थाराव घेतला अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत समितीचे अध्यक्ष शंकर चोडणकर हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.